सजमतात आनी सगळीं बरी आहा आनी तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलाक। आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तुमकां सॉरी म्हणटा, आमी ह्या दिसांनी व्लॉगिंग करूं नाका, सो आमी कांय व्हिडिओज येवन आसलोले, आमी मातशें बिजी आसलोली। एक तर मातशें मुगे हेल्थ इश्यूज जाले आनी दुसरें म्हणटा तोय मातशें बिजी आसलोलो, तेगे कोर्सीस बीन चालू आसलोले। सो ते कोर्सीस बीन करपाक तो मॉर्निंग वयता तो इवनिंग येतालो, तेका लागून तो बिजी आसलोलो। आनी दुसरें म्हणटा आमगे बॅकग्रावंड तुमकां डिफरंट दिसता आसतलो। सो येस, आमी हिंगा मार्गान शिफ्ट जाले, तेका लागून मातशें बिजी आसलोली पॅकिंगाक लागून, शिफ्टिंग करपाक बीन मातशें टायम जालो आमकां। आनी पॅकिंग आमगे हेल्थ इश्यूजा लागून हांवूय चड लायक थोडे करून हांवें केलो पॅकिंग, कित्याक तो मॉर्निंग टू इवनिंग येता न्हू, सो मागीर तशें करून जालें आमगेलें। आनी चड घालून न्हिदोन आहा हांचे कितकून आहा तें, सो ते न्हिदलो हांचे। आनी गलूकूय तुमी मिस केल्ले, जाय म्हाका मेसेजीस केल्ल्यो, प्लस कमेंट्सूय केल्ले, बट हांव कोणागे रिप्लाय करपाक पावना, कित्याक हांव फेसबूक बीन यूज करनासलोलें ह्या दिसांनी, आनी तेका लागून आनी रिप्लाय केलो ना तोय, तेका लागून सॉरी। आनी तुमी आमकां हितू मोग केलो आनी हितू कन्सर्न दाखयलो म्हूण कालच्यान आमी देव बरें करूं म्हणटाय। आनी फालच्यान आमी आमगे व्लॉगिंग प्रॉपर स्टार्ट करतली, आनी तोय दिसती पडलो, तो आजचो कॅब गेलो आहा, मॉर्निंग गेलो तो लंच बीन थिंगा गेलो तेणें, मातशें थोडेशें काम आसलोलें आनी ते सगळें सामान थोडे करून हाडलोलें, सो हाफुलो म्हूण तो मागीर तो थिंग गेलोलो। आनी आमगे किचन बी सेट जालें ना, सो मुगे लंच मुगा दाडा घेवन येयलो, कित्याक मातसो रांदपाक स्टार्ट केलें ना अजून, तेका लागून मातशें थंडी बी जालो आहा। आनी आमगेलें गलू, तुमी गलूकूय मिस केलें भरपूर, सो गलूय तुमकां खालच्यान दिसती पडटलें। आनी हांवचें मातशें तुमकां नॉयज येता आसतलो गाडयांचो, कित्याक हिंगा मेन रोड आहा, सो गाडी येताय वयताय। आनी गलूकूय आतां मातशें टायम लागतलो हिंग सेट जावपाक, कित्याक तें थिंगा आनी आमगे डेडिके थिंगाच मातशें कम्फर्टेबल आसलोलें। आनी बट हिंग तेणें आपल्यागे फेवरेट स्पॉट हें करून दवरलो आहा, थिंगा किचना बॅल्कनी आहा, सो थिंगा बॅल्कनी वचून रावता, कोण येता वयता थिंग चोवपाक। सो आनी जालें आतां मागीर तेका लागून आमी म्हणलें चल फालच्यान स्टार्ट करता म्हूण आयज घाल्या म्हूण व्लॉग घाल्या, अपडेट दिया म्हूण तुमकां, लायक हांव व्लॉगिंग कित्याक करनासलो ती। आनी तुमी आमकां हितू मोग दिताय म्हूण तेका लागून तुमकां थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट। आनी तुमकां लागून आमी हितू मुखार पावपाक शकलें, सो अशें करून तुमी आमकां मोग दीत रावाय, आनी आमी तुमकां बरे व्हिडियोज हाडटलीं आतां। आनी गलूय दिसती पडटलें आनी फालच्यान तोय तुमकां दिसती पडटलो व्लॉगिंगाचेर। दॅट्स इट फॉर टुडे। आनी सॉरी, बर्थडे विशीस आसलोल्यो त्यो बीन आमकां करपाक मेळोन आसलोल्यो, सो तेकाय लागून सॉरी तुमकां। सो हेज्या फुडें कोणाक गेले आहाय जाल्यार तुमी आमकां कमेंट करून सांगपाचें, सो मागीर तें आमी करतलें। आनी वी आर रियली वेरी सॉरी हितू दीस येयले म्हूण आमी। आनी दॅट्स इट। I hope तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो। प्लीज डू लायक, शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल। टिल देन गुड नायट एंड मोग आसूं, आनी फालच्यान आमगे व्हिडियोज येय सारकी। बाय।